Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. 20 ऑगस्टाक पुराय गोंयाक शॉकात करपी घडणूक घडली. एके अल्पवयीन आनी दिव्यांग चलयेचेर बलात्कार जालो. 21 ऑगस्टाक हॉटेलियर वरुण नय्यराक बलात्काराच्या आरोपा वेल्यान पुलिसांनी अटक केली. परवरे सावन नय्यरान एके चलयेक आपल्या मोटारीत बसयतना 3 साक्षीदारांनी पळयलें म्हूण परवरे पुलिसांचो दावो. नय्यरान अल्पवयीन दिव्यांग चलयेक कळंगूटच्या एका हॉटेलांत व्हरून बलात्कार केल्ल्याचो चवकशेंत कळ्ळें. परवरे पुलिसांच्या रिपोर्टाच्या आदाराचेर कळंगूट पुलिसांनी कळंगूटच्या हॉटेल मॅनेजरा आड कागाळ नोंद केली. वरुण नय्यराक कसलीच आयकार्डां घेयनासतना अल्पवयीन चलये सयत रूम भाड्यान दिल्ल्यान ताचेर एफआयआर. परवरे पुलिसांनी हायकोर्टात नय्यराच्या जामीन अर्ज सुनावणे वेळार परवरे पुलिसांनी दिल्ल्या हॉटेल मॅनेजरा विशीं कांयच उल्लेख ना. 3 साक्षीदार आनी दिव्यांग अल्पवयीन पिडीत चलयेक आरोपीक आयडेंटिफिकेशन परेडीत वळखपाक अपेश आयलें म्हूण मात पुलिसांनी कोर्टाक सांगलें. मात पुलिसांनी म्हत्वाची म्हायती कोर्टा मुखार व्हेली ना. हे केशींत म्हत्वाचो साक्षीदार जाता तो आरोपी वरुण नय्यराक हॉटेलाचो रूम भाड्यान दिवपी हॉटेल मॅनेजर. ताणें नय्यराक पिडीत चलयेक हॉटेल रुमांत व्हरतना पळयल्लें. मात पुलिसांनी कोर्टा मुखार ही म्हायती दवरली ना. पुलिसांनी दिल्ल्या म्हणण्या उपरांत हायकोर्टान आरोपी वरुण नय्यराक बेल दिली. हायकोर्टाचें निरीक्षण अशें: गुन्यांव करतल्यांची वळख सिद्ध जाल्ली ना, आरोपी तोच वा न्ही हें स्पश्ट जाल्लें ना. केशीच्या तपासात इतली घाळपणां जाल्ल्यान ह्या चवकशेचेर प्रश्नचिन्ह उबें जालां. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.